आता लोकांनी चलपाचें खंयसर हांगा फोडपात तर नात आनी ज्यो आहा ती गटर आहा ती ओपन आहा गटरां आनी लोक अशे चलून वयताना तेन्ना तेंचेर उदीक उसळटा कळ्ळें आतां तेजेरूय बाबडे उदीक उसळ्ळा आनी इतलें डेंजरस जाला हेजेरूय कांय करिनात तुमी आतां तीन व्हिडियो आतां ह्या पावसाकूच आतां हें उदीक येता तेजेर कितें तर करा न्हू प्रसन्न गोंय यूट्यूब चॅनल आयज 34चो दीस पावस पडला उदीक भरलें परतें धुलेर म्हापसा हांगासर खड्डे आहा हांवें दाखयल्ले फाटल्या दिसांनी भुरगे पडटात म्हणून तशेंच फाटल्यान हेजे फाटल्यान हांगासर हेवटेन हांगासर उदीक भरता म्हणून आतां परतें कितें हांगा उदीक भरलेलें हेजे पयलीं हांगा भरना नासलेलें आनी फाटल्या दिसांनी ह्या शॉपांनी गेले उदीक दाखयल्लें हांवें आतां मातशें रावन म्हाका दिसता परतें हांगासर भरतलें उदीक आतां पावस स्टार्ट जाला धुलेर म्हापसा मेन रोड हो शिवोले गेला रोड हो कांयच करूंक ना म्युनिसिपाल्टीन गटरां क्लीन करूंक ना आहा तशें आहा हें तेका उदीक भरता हें आहा तशें आहा तशें खोल्ले 3 फावटी व्हिडियो केलो गिरणी कडेन उदीक भरता म्हणून मागीर तेंच्यांनी ती गटरां ओपन केली 2 वर्सां पयलीं केल्ली खंय गटरां ओपन ती आतां पळोवंक जाय सर उदीक भरला जाल्यार कित्याक आतां पावसूय हेवी पडलेलो आहा हांगासर आतां ओपन गटरां आहात लोकांक इतलो त्रास जाता हांगा खळ्यो आहात गटरां ओपन आहात केन्ना तूं भितर पडत तो नेम ना फुडें आनी मिलन हॉटेला कडेन एक बरो व्हडलो खड्डो आहा आमी दाखयल्लो बी पयलीं तो तेजेरूय कांयच करूंक ना कसलें तें चेंबर आहा तें भितर वचाच आसता मागीर टेम्पररी कितें हाडून घालतात ते आतां सुद्दां तें भितर गेला आनी असल्या पावसान तें कांय कळना मागीर तें उदीक भरता आनी लोक पडटात भितर पयलीं केन्ना हांगा उदीक भरनासलें अशें ह्या पावसाक उदीक भरता कित्याक कामाच जावंक सारकी म्युनिसिपाल्टीची गटरां क्लीन करपाची कामाच सारकी जावंक ना वयरसून उदीक येता आतां खोल्ले पळोवंक जाय उदीक भरलेल्या पळय ह्या शॉपान आतां उदीक वचोन पळय लॉन्ड्री मातशें वयता आसतलें पळय उदीक वयता थंयसर आतां भितर लॉन्ड्रीन या पळय तशेंच हांगा कितें आतां लोक गाडयो सायडीक घेयना कित्याक लोकांक खबर आहा ह्यो खळ्यो ओपन आहा म्हणून ताका सायडीक घेयना तेंचें सारकें भितर पडल्या काय मागीर कितें मागीर कोण पळयना मागीर म्युनिसिपाल्टी कांय करिना हें दाखयलें फाटल्या दिसांनी हांगासर वयरसून उदीक येता म्हणून हें पळय तशेंच येता तें हें पळय हांगाय भरता भितर शॉपांनी हांगासर स्कुटरी आहा हयसर हांगासर जाल्यार तेंच्यांनी कांयच करूंक ना एप्रिला शोरूम आहा तेज्या फुडल्यान धुलेर कांयच करूंक ना तशेंच आहा आनी जे खणलेले पायपलायन घालपाक उदकाची आमी व्हिडियो केलो दंपारच्या टायमार लोकांची वाट लावन उडयलेली सारकी ट्रॅफिकाची थंयसर आतां तें कितें भरलेलें भितर सिमेंट काय कसलें तर कितें भरलें तें आतां गेलां आनी थंयसर आतां परती खळी जाल्लेली आहा हय हें सायडीक ओपन आहा ह्यो खळ्यो साफ करूंक नात उदीक वयर येता आतां हेजेरूच ह्या पावसाकूच 3 व्हिडियो जाले हांगासर आनी हें पळय लोकांक शॉपांक वचून भितर वचपाक एंट्री नासता भितर वचपाक लोकांक कित्याक हांगासर जर पांय घालतले जाल्यार डायरेक्ट त्या व्हाळान पडटले आनी बरें खोल आहा तें पळय पळय हेजेरूय कांय करूंक ना म्हणजे कितलें दाखया कोणाक पडलेलें ना त्या दिसा गाडी पडली हांगासर हे पळय ह्या खड्ड्यान गाडी पडली उदीक भरलें कांय कळना पळय हांगासर
आतां लोकांनी चलपाचें खंयसर, हांगा फुटपाथ तर नात आनी ज्यो आहा ती गटर आहा ती ओपन आहा गटरां आनी लोक अशे चलून वयताना तेन्ना तेंचेर उदीक उसळटा कळ्ळें. आतां तेजेरूय बाबडे उदीक उसळ्ळा आनी इतलें डेंजरस जाला. हेजेरूय कांय करिनात तुमी. आतां तीन व्हिडियो आतां ह्या पावसाकूच आतां हें उदीक येता तेजेर कितें तर करा न्हू. कांयच करिना ह्या फावटी. हें फर्स्ट टायम हें परते एकदां सांगता धुळेरान ह्या जाग्यार फर्स्ट टायम उदीक भरता अशें. कळ्ळें लोकांची हालत कशी जाता ती. चलोन वचोंक मेळटा चलोन वचोंक मेळना. हांव फुडें फाटल्यानूय दाखयता तशेंच फुटपाथ ना म्हण कितें लोकांक लास्ट खळयेन जेवचें पडटा. आनी आतां हांगासर ज्यो खळयो आहा त्यो कळना खंयसर खळयो आहात त्यो. लोक आतां भुरग्यांक घेवन येतात. जीव मुठीत धरून येवचें पडटा तांकां कळ्ळें. म्हणल्यार आमचें प्रशासन जें आहा तांकां कांयच पडलेलें ना. कितेंय जावं म्हणटा हय. आतां फुडें हांगा बोटी घालपाचें उरलें आनी कांयच ना. कित्याक वयता थंय उदीक भरोंक लागला. आतां म्हापशान आतां वयता थंयसर उदीक भरोंक लागला.